मनशान घुवणी भशेन पाकटे लावन उंच मळबांत उडपाचो यत्न करपाक जाय. मनशाचें ध्येय इतलें उंच पावंड्याचें आसचें की ताचे लागीं लेगीत कोण पावचो न्ही. घुवण घेट्ट्यो ही म्हजी अशीच एक कविता. मनशान आपले जिणेंत घुवणीचो हावेस बाळगून आपलें सपन आपल्या पाकट्याच्या बळार खरें करपाचो सातत्यान यत्न करपाक जाय हो आशय ही कविता उक्तायता. कविता घुवण घेट्ट्यो घेवन येता हांव गोंयकार कवी मनोज नरेंद्र कामत आरजे रॉक वाजाच्या सांगातान कोंकणी उलय लंडन फुले कार्यावळींत आवाज रेडियो 99.8 FM साउथॅम्प्टन UK. कविता घुवण घेट्ट्यो. तुज्या पाकट्याच्या बळार म्हाका उडूंक जाय उंच मळबांत, इतले उंच जंय खंयच्याच सुकण्याक उडपाचें धाडस जावचें ना. तुज्या पाकट्याच्या बळार म्हाका उडूंक जाय उंच मळबांत, इतले उंच जंय खंयच्याच सुकण्याक उडपाचें धाडस जावचें ना. तुजे तीख नदरेन म्हाका पारखूंक जाय हो संवसार उंच मळबार रावून धीर गंभीरपणान. तुजे तीख नदरेन म्हाका पारखूंक जाय हो संवसार उंच मळबार रावून धीर गंभीरपणान. तुजे चोचीन आनी नाक्षांनी फाफसून उडोवपाक जाय विखारी सोरपांक भौसाक चापी असह्य वेदनांनी. तुजे चोचीन आनी नाक्षांनी फाफसून उडोवपाक जाय विखारी सोरपांक भौसाक चापी असह्य वेदनांनी. तुजे मायेचे उबेन निरागसपणान ताती पिलो वाडोवंक जाय घोटेराची वीण आवळपाक. तुजे मायेचे उबेन निरागसपणान ताती पिलो वाडोवंक जाय घोटेराची वीण आवळपाक. तुज्या अंतर्मनाचो म्हाका सोद घेवंक जाय आपलेच भितर रिगून निळ्या निळशा मळबा सपनांनी. तुज्या अंतर्मनाचो म्हाका सोद घेवंक जाय आपलेच भितर रिगून निळ्या निळशा मळबा सपनांनी. आपणाकूच वळखुपाचो यत्न म्हाका करूंक जाय तोखणाय आनी टिकेंतल्यान पयस रावून वास्तवाक खेम दीत. आपणाकूच वळखुपाचो यत्न म्हाका करूंक जाय तोखणाय आनी टिकेंतल्यान पयस रावून वास्तवाक खेम दीत. म्हज्या नमळकायेन गिन्यानाच्या बळान उदात्त विचारान निबर आत्मविश्वासान म्हजे जिणेक दिका दिवंक जाय. म्हज्या नमळकायेन गिन्यानाच्या बळान उदात्त विचारान निबर आत्मविश्वासान म्हजे जिणेक दिका दिवंक जाय आत्मनिर्भर जावपाक आत्मनिर्भर जावपाक. तुमकां सगळ्या आयकुप्यांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं.